सर्वस्पराच्या मंदिरा आनंदान्वित सोडूया दिसवायचो आमचे परमेचो नवे गीत रचून गावया सूर आमचे ताले एकठांय करून संतोषानुला सोडूया कोशेन भरून आमची काळजां देवाक पुर्वीक महिमा निरंतरी देऊया हालेलुया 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 बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या समेत ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमची सोवे आसू तुमचे सोवे आसू म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आख्खी पवित्र सभा कुशालकायेन भरून आंकवार मारिया ह्या आमच्या आवय तिचो जल्मदीस मनोवंक संतोशान आनी उमाळ्यांनी भरून एकठांय जाता तुमी तुमच्या घरांनी समुदायीन वावराची सुवातेर घोडे हॉस्पिटलां आसत घोडे भिरांतीन एकसुरे आसत हे मीस सगळे पोरचे खातीर आमी भेटयता आंकवार मारिया आमच्या आवय जेजूच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ आनी शक्तीन भरूंक आनी देंवचाराच्या आनी संवसाराच्या पिडेच्या सगळ्या आकांतांतली आपल्या पालवापणाक आमकां लिपोवन दवरूंक हे मागणे देवा मुखार आमी दवरुया खेर भाशेन सगळ्या आवयां खातीर मागुया ज्यो आवयो दुकान आसात तांचे खातीर जांकां आवय जावचें देणें मेळ्ळें ना ते कुसवे पवित्र कर तांच्या कुटुंबांनी घोव बायलाच्या एकवटाक भुरग्याचें देणें दी जायते आवयो खूश रावतात दुकान आसात भुरग्यांक लागून घरकाराक लागून असल्या आवयांकूय आमी ह्या वेळार बापाक भेटयता आनी जायती पावटी आमच्या जिवितान देवाची खुशी प्रमाणे जिवूंक आमी चुकल्या सगळ्या काळजांतान दूख दवरुया देवाची आनी कुटुंबाच्या दुसऱ्या वांगड्याचे बोगसणे मागुया आनी सगळे ल्हानविकायेन म्हणया हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भागीव सदां सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विरोधी कुरार म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन Sumya kakutku, sumya kakutku, kakutku. Krista kakutku, Krista kakutku, kakutku. Sumya kakutku, sumya kakutku, kakutku.
आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सोरपोद्वीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका देवासा तुझ्या तोर वैभवा पासोन आमी तुका वागता सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काटा आमची काकूत को तू बापाच्या उजव्याक पोवसाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोसो पवित्र एकलोसो ईश्वर एकलोसो परमेश्वर प्रार्थुया सुर्गीच्या बापा आमच्या सोडणाराक मनशा सैम दिवचे खातीर अगणीत साणबाईन मोगान भागिवनाक वार मारीक तुवें चोलमा काडली हो दिसो चोलमा दीस व्हड संतोशान आमी समोर रमता आनी तुवें वेचून काडलेले जेजूचे आवयक आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवन आमी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख घेवन मोजत घेवंक भावार्थान बरवाशान मोगान वाडत वचूंक तुजी कृपा दी म्हण आमी मागता आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान चोची येतान रासवोर चोलयता सासनाच्या सासना मिकायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप पूण तूं बेतलहेमा एफ्रेता जुदाच्या कुला मोदें तूं भोव ल्हान तरी इस्रायेला वयर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजी थंय जल्मतलो ताजो ओरोम न्हय आतांचो पूण भोव पुर्वल्ल्या कालांचो त्या पासत जीं जल्मां हाडचीं आसात तीं जल्मां हाडी पर्यंत सर्वेस्पोर तांकां सांडून दितलो उपरांत ताच्या भावा भयणीचो एक उरलोलो जोमो इस्रायेलाच्या कुतांदुवांच्या एकवटान परततलो तेन्ना सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाच्या प्रताप फांकूंक तो थीर रावतलो आनी आपल्या हिणांक चोरयतलो आनी तीं भिरांती बीन रावतलीं कित्याक तेन्ना तावन ताची पदवी प्रितिमेच्या शिमेचे पर्यान पावतली आनी तोच शांतीचो कुंवर जातलो देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार आयकलेल्या उतराक तुमचो जबाब जावन दी सर्वेस्परा सोबें हांव आनंदान मुरगोडटां जबाब सर्वेस्परा सोबे हांव आनंदान मुरगोडटां हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुजी दया मोगाचेर पातयेवन आसा तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हूण आनंद बरी जावन म्हजी कालीज जबाब
सर्वेस्परा सवे हांव आनंदान मुरगोटा. सर्वेस्परा म्हाका मोग दाखयलो, ताचे खातीर हांव ताका गायनान गायतां. भोव वर्त्या सर्वेस्पराक नांवाक श्रोतां सोद गितां गायतां. जबाब सर्वेस्परा सवे हांव आनंदान मुरगोटा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. स्वतोसाच्या उल्हासांनी सोंबरून या सगळीं आमी. हो जल्म दीस आनंदाचो, निटी आंकवार देवा मातयेचो, जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक, प्रमाणीकपणाच्या सुर्याक मोरये उदेसो केलो. सर्वेस्वर तुमची सवय आसू. तुमची सवय आसू. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोप्या. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताच्या आवयक मारेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जिवच्या आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गर्भेत सालोली मेळ्ळी. तिचे पतीन जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मवन मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका स्वप्नान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. दुतान सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता मारेक तुजी पतीन कशी तुज्या सांगाताक घेवंक भियो नाका, कित्याक तिच्या कुसब्यान गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभवला. एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलो, कित्याक तो आपले कोरजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान बागनारां वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात, एक आंकवार चली गर्भेत जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. उतर पाळून येवचे खातीर हें सगळें घडलें. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्ता. अशें मोगाळ भावानो, भयणीनो, भुरग्यानो, तरणाट्यानो आनी कितें भाशेन कुटुंबाच्या वांगड्यानो, कोणाचो वाडदीस मनूंक आमी खुशाल जाता. इतली खुशाल जाता, सगळेच वातावरण
कुशालकायेन भरलोलें आनी भितरल्यान तशी भायल्यान ही कुशालकाय दिसून येता. अशें मोगाळ भावन भयणो, आयज आमी हांगासर वाडदीस मनयता. पवित्र सभेन 3 जाणांचो वाडदीस मनयता. एक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचो वाडदीस. आमी नको, जेजू क्रिस्त 25 तारखेक जाला नको. मारयेचो वाडदीस 8 तारखेर तिचो वाडदीस मनयता सप्टेंबराचेर. आनी 8 तारखेर डिसेंबराचेर ती निश्कळून कुसव्यां समोवली म्हूण मानून घेता. तिसरो वाडदीस मनयता जुआंव बातिस्ताचो. हो जुनान आमी मनयता. आनी हो वाडदीस मनयता आसतना कुशालकायेन भरपाची खरी गजाल. कित्याक भावनान भयणो, मारिया आमची आवय. ही आवय कुर्सामणी जेजून आपल्या आपोसलांक दिली आनी सिसांनी त्या दिसा तावन तिका आपली आवय म्हणून घेतली. आयज पवित्र सभा आंकवार मारिया आमची आवय, ह्या आमच्या आवयचो वाडदीस मनोवपाक आमी कुशाल जाता. भावना भयणो, सुरवातीकूच म्हज्या मनान येता तुमकां सांगूंक, तें म्हणल्यार सायबीण देव न्हय. सायबीण देव न्हय. आनी दुसरें, सायबीण देव न्हय जाल्यार सायबिणीक आमी बुजोनात. Mother Mary is not God. And if she is not a God, we cannot worship her. सायबीण देवाच्या पुताची आवय आनी आमची आवय, देखून तिका व्हडलो मान दिता. जाय जाणां घडी तुमी म्हणटली ती देव नाजाल्यार तिका फुलां कित्याक घातल्यात, वाती कित्याक लायल्यात, धूप कित्याक घालता, हो दाखोवंक हे आवय सवय आमचो मोग. आनी हे आवय सवय आमचो मोग आनी तिचो मोग आमची सवय. ही सगळ्यो खुणां दाखोवंक वी आर ऑनरिंग, वी आर रिस्पेक्टिंग आवर मदर मेरी. नो, वी आर नॉट वर्शिपिंग मदर मेरी बिकॉज मदर मेरी इज नॉट अ गॉड. पण सगळ्यांनी एक मनान गोड धरची. आनी सायबीण मागीर कोणेच तिका बुजोवली नाका. ती एक देवाची व्हडली रोसना खरी, पूण सायबीण मागीर जाय आमी सगळ्यांनी जिव्या देवाक बुजोवली जाय, बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. कोणी कोणाच्या मनान मातशें गैरसमज आसा जाल्यार आमी सायबिणीक बुजता, वो आमी मुर्त्यांक बुजता, वो आमी आंकवार मारेक देव केला, ही चुकीची गजाल. हे पवित्र सभेन हे मानून घेना. आनी दर एका क्रिस्तांवांनी हें गोट मनान दवरचें. मदर मेरी इज नॉट अ गॉड, बट मदर मेरी इज आवर मदर. वी आर रिस्पेक्टिंग हर. कित्याक सायबिणीक येदो व्हडलो मान? कितलेच परबो, कितलींच देवस्थानां आनी सायबिणीक कितलींच नांवां. फातिमाक दिसती पडली, ताका लागून म्हणलें आवर लेडी ऑफ फातिमा. वलांकनी दिसती पडली, ताका लागून म्हणलें आवर लेडी ऑफ वलांकनी. एका गांवांत दिसती पडली, एका मनशाक दिसती पडली, ताका लागून ते गांवचे व ते गरजेच्या प्रमाणे तिका नांवां दिली. पूण तिचें नांव खरें म्हणल्यार मारिया, मरियम. आनी मारिया म्हणल्यार कितें? मारिया म्हणल्यार कृपा, ग्रेस, कृपेन भरलेली. भावानो आनी भयणो, पयलीं पवित्र पुस्तकांत तर बरे भाशेन पळयत जाल्यार देवान पयली वस्तुरी रोसली आनी तिका नांव दिलें इवा. इवा हे वस्तुरेन देवाची सगळी मांदावळ आलोयली, सगळीच मांदावळ आलोयली. कित्याक देवान तिका सांगलें देवाक वय म्हूण आनी देवचाराक ना म्हूण. पूण ते वस्तुरीची तिणें देवचाराक वय म्हणलें आनी देवाक ना म्हणलें. आनी अशी Eva became a symbol of destruction. Eva became a symbol of doing the will of evil. ताका लागून देव अनेक वस्तू रोसता, ती म्हळ्यार मारिया. मारिया आतां सांगला ते भाशेन कृपा, ग्रेस. आनी हे वस्तुरे वरवीं मनशा कुळाचो
सोडवण जावची, मनशा कुळाचें थारोवन जावचें, हे खातीर आंकवार मारेक देव विचून काडटा. ही मारे कडल्यान जायत्यो वस्तू शिकूं येतात. जशें भुरग्यां कडल्यान, बरे आवय कडल्यान भुरगीं जायत्यो वस्तू शिकतात, तशें आंकवार मारे कडल्यान आमी तिची भुरगीं कशीं जायत्यो वस्तू शिकूं येता. पयली वस्त तिचे कडल्यान शिकूं येता ती म्हळ्यार ती बाबातेची वस्तुरी. मादर मॅरी इज अ मादर ऑफ फेथ. बाबातेची वस्तुरी, बाबातेची वस्तुरी आमी सगळीं तिची भुरगीं बाबातेची जावंक आमकां उलो करता. भावानो आनी भयणीनो, जॉन चॅप्टर 2 वर्स 1 to 11 जुवाचें शुभवर्तमान दुसरो आविसूर वळी 1 ते 11 कितें मेळटा. काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी हे लग्नाक आंकवार मारी आनी सिसी बी आसले. पूण जालें कितें, तांचो ग्रेप ज्यूस वायन सोंपलें. आनी वायन सोंपलें तेन्ना तिणें आपल्या पुताक विनंती केली, बाबा तांगेर वायन ना, तांगेर हो ग्रेप्स ज्यूस ना. आनी जेजू तिच्या उतराक तिणें पयली मिराक केली. तिका तर आपल्या पुताच्या भावात नासलो जाल्यार म्हाका दिसना तेंगेर सोरो ना, तेंगेर वायन ना, तेंगेर कितें उणें आसा, म्हाका कित्याक पडलां आनी तुका कितें पडलां अशें म्हणून येतालें. पूण मारेन तशें म्हणलें ना. मारेन म्हणलें, बाबा तांगेर कितें उणें ना तें तेणें सांगलें. आनी हाचे वरवीं ती भावाताची वस्तुरी म्हणून दिसून येता. भावन भयणो, आंकवार मारे कडल्यान आनी एक वस्त जाय ती शिकूं येता. मादर मॅरी इज टोटल कमिटेड. आदल्या काळार जायते राजा आसले आनी एका राजागेर जायते सैनीक आसले आनी जायते गुलाम आसताले. एक गुलामाक, हे सैनिकांक तांकां ताचें नांव आसनासलें, पूण तांकां एक एकट्याक तांचेर शिक्को मारताले राजाचो. आनी हो राजाचो शिक्को तांचेर पडटालो आनीक ती हे मनीस कोणाचो तो वळखताली. ते भाशेन ग्रीक भाशेन आंकवार मारे म्हणलें दवलो ओ दवले म्हळ्यार आय एम टोटली बिलोंग टू गॉड. म्हाका म्हजें नांव ना, म्हाका म्हजो गांव ना, म्हाका कांयच म्हजें म्हणलेलें कांयच ना, तुका सगळी देवाची. ताका लागून म्हणलें, ही आसा सर्वेस्पराची चाकरून, जावं म्हजी सवी तुज्या उतरा प्रमाणे. भावना भयणो, दर एक मनीस ह्या संवसारांत जियेता आसतना आमी देवाची, आनी आमी जियेता आसतना देवाची खुशी करून जिवप, मानून घेवप की देवा लागीं सगळें जाता म्हूण ह्या आंकवार मारिया आमकां सांगता. भावानो आनी भयणीनो, फुडें जाय जाण आमी मागणें कोत्ता, मागणें करूंकूच जाय. मागणें कोत्ता आनी आंकवार मारिया जाय ते कडेन दिश्टी पडूनय सांगता आमी मागणें करची. 13 तारखेर मायाची 1917 वर्साक आंकवार मारिया फातिमा गांवांत दिश्टी पडली. तेका भुरग्यांक दिश्टी पडली, लुसी, जासिंता आनी फ्रांसिस्को हांकां. मारी सांगलें, मागणें करात, मागणें करात. आनी मागणें कोत्ता तेन्ना कितें घडटा, एक घडणी म्हज्या मनान येता. 6 ऑगस्ट 1945 वर्साक आमी जाणाव हिरोशिमा आनी नागासाकी हांगासर कितें घडलें. हांगासर बॉम्ब घालून आख्खे सिटीचो सत्यानाश करून उडयलो. पूण थंयसर एक घडणी घडली. 8 जर्मन जेजूत प्रिस्टूय ते सुवातेर आसले आनी 8 पाद्री, जेजूत पाद्री खंय तेज कोत्ताले. आनी ते तेज कोत्ता आसतना खंय बॉम्ब पडलो आनी सगळ्या एका शाराचें निसंटन करून उडयलें. पूण खंय हे 8 पाद्रीक कांय जालें ना. भावानो आनी भयणीनो, जेन्ना आमी मागणें कोत्ता, मागणें येदी व्हडली सक्ती, तेच हे व्हडलें मागणें पळयात, हे ते व्हडले बॉम्ब ते घातलेले, तांचो इफेक्ट आयज लेगून आसा त्या गांवांत. पूण हे 8 पाद्रीचेर ते बॉम्ब पडलो खरो, पूण तांचेर तांकां कांयच जावंक ना. मागणें ही सक्ती, ते सच्चे मागणें ही व्हडली भोगती. सैतान देंवचार पातोक कोणाच्यान आमकां हात लावंक जावचें ना.
कित्याक जेन्ना आमी मागणें कोत्ता तेन्ना आमची भोंवतणी सगळ्या देवाचे आंज बडवे येवन आमकां राखतात आनी सांबाळटात. देखून मारिया परतू परतून आमकां उडगास करता कितें करूंक मागणें करूंक प्राचीत करूंक. भावन भयणो जशें हांवें सांगलां ते भाशेन आंकवार मारिया देवाची पातीतली वस्तुरी आंकवार मारिया सवे चाकरेची वस्तुरी. ती देवाच्या पुताची आवय जावची आसा म्हूण कळ्ळे उपरांत तिच्या सुशेगाद रावूं येतालें. आतां हांव व्हडले सगळ्याच्या ब्लेसड अमांग वुमन सगळ्या वस्तुऱ्यांची हांव व्हडली ना, सगळ्यांची ल्हान जाली आनी आपले मावशे भयणीक एलिझाबेथीशी धांवली तिका गरज आसा म्हूण. पण भयणो तिचो पूत कितें शिकयता सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक हांव आयला. सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक हांव आयला. भावानो आनी भयणो देवाचें उतर वाचून सेवा करची ल्हानविकाय आपणावची. दोन वस्तू म्हज्या मनांत येतात. मारेन देवाचें उतर काळजांत सांबाळलें. कोण ती देवाची भुरगीं, कोण ती देवाची आवय, कोण ती देवाची पाडलावदारां जी देवा उतरां पोरमाणेची येतात ते उतरां पोरमाणे चलतात. ती देवाची भाव भयणी अशें शिजून आपल्याक सांगलें. कित्याक हे वस्तुरेन देवाचें उतर काळजांत दवरलें आनी निमणी घडी पर्यंत तिणें तें देवाचें उतर मानून घेतलें. भावन भयणो कोणी आजून कोणें बायबल उक्तें करूंक ना जाल्यार उपकार मागता हांव. आयज सायबीन माय तुवें देवा उतर जिवितांत जियेली हें जूग म्हाकाय बळ दी. आनी जायते घोराबे जायते मनशांच्या जिवितांत आमच्या जायतो काळोख हे संवसारांत शिपडलेलो आसा. देवा उतर आमकां उजवाड दितलें. देवा उतर हे संवसाराचेर उजवाडीत प्रकाशीत बरी कोत्तलें. थंय काळोख आसा निराशीपण आसा थंय देवा उतर आमकां वाट दाखयतलें. Book of Psalm 119 verse 105 Your word is lamp for my path. तुजें उतर म्हज्या पावलांक उबारलेलो दिवो. हो दिवो आमच्या घरांत पेटलेलो आसूं, हो दिवो आमच्या जिवितांत पेटलेलो आसूं. भावन भयणो निमणी वस कोणें तर आजून लेकून तेर्साचें मागणें करूंक सुरू करूंक ना जाल्यार करचें म्हूण मागता हांव. कित्याक जाय ते भाग्यून अशें मनीस सांगतात रोजरी इज अ प्रेयर हॅमर ऑन अ हेड ऑफ सेटन. तेर्स रुजाय एक मागणें एक आतोडी एक घोण कोणाचेर सैतानाच्या तोकलेचेर. पण भयणो मागणें कोत्ता तेन्ना आमी चुयतून जाता. आयज मारिया ओवलो आमकां करता आनी मारेचें जिवीत आमी सगळीं मारे सरशीं गेलीं नाकात मारेक जाय आमी तिच्या पुता सरशीं गेल्लीं. मारेन आपल्या शिसांक सांगलें जेजूच्या शिसांक सांगलें तो सांगता तितलेंय तुमी करात. आयज पावनान भयणो मारिया सांगता तें न्हय पूण जेजू सांगता तें करूंक मारिया आमकां उलो करता. देवा उतर वाचचें दुरसाक मागणें करचें आनी मारे भाशेन आमी पवित्र आमी निश्कळोन आमी मारे भाशेन देवाची खुशी करून जियेतलीं भागीन मनशां जावंक आमकां कृपा दी म्हूण मारेची विनवणेन त्रेक देवाक आमी उलो करून हे मिसान वांटो घेवन मागुया. आनी ह्या वेळार आमचो भावात त्रेक देवाची दवरून कांय मागणी आमी दवरुया. जेजून दाखयल्या शुभत्मानाच्या मार्गार आख्खी क्रिस्ती पोरचेन चलून वचूंक आमच्या भाग्यून बापाक आमच्या गोवडे बाप फिलीप फेरांव आनी सगळ्या यादनिकांक आनी पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी धीर दी म्हूण बापा लागीं मागुया. बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी
आमची काकलूत देसा देसांनी बूक करून आमच्या देसान ओनीत दुर्बळकाय वेगळोचार सोपून एक नितीचो शांतीचो उदरगतीचो समाज घडून हाडूंक सरकारी मनशां खरेच सेवे चाकरीचें मोन आनी उर्बा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आमची काकलूत खरे क्रिस्ती धर्मा प्रमाणे हे पोरबे सुमार आमच्या गांवच्या लोकांक प्रश्नांक सांपडलेल्यांक भावपणान मोगान एक गरजेवंतां सगळें हुस्को दवरूंक पेल्याची सेवा करूंक आनी देवा उतरा प्रमाणे जिवंक आशिर्वाद दी म्हूण मागुया. दोयाल बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आमची काकलूत आमच्या पिडेस्त भावा भयणी खातीर कोरोना एपिडेन जावन कॅन्सर ट्युमर साबार पिडेन सांपडल्या आमच्या भावा भयणीक दुनिया तुज्या अमोलीक रोगतान नितळ कर आनी तांच्या कुशांनी तूं लागींच आसाय म्हूण हें आश्वासन दी म्हूण मागता. दोयाल बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आमची काकलूत आमच्या गांवचे खातीर हे गांवांत रावतल्या क्रिस्ती भाव भयणांक ओ क्रिस्ती भाव भयणांक परदेसान आसात घरांत जाणटे पिराये सांपडले आसात आकांताक सांपडले आसात हे सगळ्या भावा भयणांक तुजे कृपेन आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आनी फळांनी भर म्हूण आमी मागुया. दोयाल बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आमची काकलूत आनी थोडोस वियोगीच राव आनी तुज्या कुटुंबा खातीर माग. मारिया जाणां आमच्या घरान आमच्या जिवितान कितें उणें आसा ती बाबातान माग विस्वास दवरून माग. आयज ही मिलाग मारेची विनोदीन म्हज्या घरान देव करूंक सोदता म्हूण माग. दोयाल बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आमची काकलूत सर्वेस्परा सासूंच्या जिव्या देवा तुज्या भुरग्यांनी बाबातान केल्ली मागणी आनी गरजो स्विकार कर आनी सगळे म्हजे पोरजेक तुज्या आशिर्वादान सर्गीच्या दाराळ डेळ्यांनी भर. तूं झोशी येता आनी रासवड चलयता सासणेच्या ससनाक आमेन. तुझ देण्या famosa-lo Ritumen amkadilo Munjajawawran kelo Betoy tatu kauno Wakani duka Wakani duka baba
आमकां जिवा उलो. म्हज्या भयणी भावानो, अशें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमीक आमच्या आनी आख्या पवित्र सुबेच्या देवाक सुवेस पोळ म्हूण मानून घेवं. भू मोगाळ बापा, व्हडा मोगानाक वार मारच्या कुसव्यान आमच्या मनशा सैम घेतलेल्या शपुतान आपल्या आवयचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तो सपूत शिशू आमकां आपातकांतल्या सोरो ओंदावडे निवारूं आनी दिसान दीस ओदीक पवित्र करूं आनी वेळार आमी तुका करता तें आमचे जिणेचें समर्पण आपल्या समर्पणान घेवं आनी तुजे मुखार व्हरून पावूं म्हूण आमी मागता. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं, तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सोवेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो निधी आंकवार मारेक आमी नमान करतना एका स्थळान आमी तुका वाकणटा, तुका वोन दिता, तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची ओडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुर्बेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणी प्रकाशणे संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी, ताचे उदेची देवदूतान स्वर्गीचो सगळो दरबार तुजी तुवें मोरिमा वाकणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povir, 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 darbaraco सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार भोवला तुझ्या वैभवान. स्वर्गिनी तुका जय जय, सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. स्वर्गी तुका जय जय, तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरण सुसूक वेचे आदी ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची भासो समर्पणची. तेसवरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो. ते आपल्या आसिसांक दिले आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हातले पियात, ही म्हज्या रोगताची काल. नव्या आनी सासणीक कोरोचें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत
आनी समेस मनशा वा सत्या वारोवतले हे म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गुट परगटुया सोम्याचे सुरू आमी होऊन डोकाता आनी एकाच इतले पियेता तितलेच पावटी तूं वैभवाने सो आमी तुझे मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूंची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दीर बसता आनी जेजूची कुणे रगोस शिवतल्या आमा समेसान पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीर विस्तारले पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापान सगळी याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवसो मेल्यान त्या आमच्या बाबा भणींची काकूत कर. तांकां तुजी शगुतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोजडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेसाची एमिसान वांटो घेतल्यांची एमीस पळयतल्यांचेर दुखाक कोश्टांक पिडेक हे संवसारांत देवाची खुशी करूंक आवगड जातले आमकां अस्को तुज्या भुरग्यांक सर्गीची वाट दाखय म्हूण मागता. आंकवार मारी देवाची मायज सांगाती बागेवन सुजे तिचे पोती बरोबर बागेवन तोरमतान सूर काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची वरवीं त्याची सांगाता त्याची सुदा पवित्र आत्मेचे एकपणान सुरपोद्वेदार बापा सुरवंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. भावनो आनी भयणो, मागणें कुत्तलो मनीस देव कोणतो जाणा. मागणें कुत्तलो मनीस आपलो पेलो कोणतो जाणा. मागणें कुत्तलो मनीस देवा सवें आसा आनी देव मागणें कुत्तले सवें आसा. आमच्या कुटुंबांनी आमी मागणें करूंक देवाची खुशी करूंक आमकां बळ दी. हो पडलेलो संवसार उबार, काळोखी संवसार उजवाडीत कर. निराशेपण आसा थंयसर संतसाची आनी उल्हासाची ल्हारां फांकय. पिडेन आसलेल्यांक जिवितांत सांडलेल्यांक बरी सासणेच्या जिविताची वाट दाखय. ही वाट दाखोवंक आख्खे मनीसकूळ दोनूय आंकवार मरे बरोबर तुका समर्पण म्हणटा हांव. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राय सामकें येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एकरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक शिक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आमच्या सोडणारा क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वचता. तर आमकां जीवदार काकुतीन सोर पातकांनी सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक रासोटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्याचो क्रिस्ता तुवेच्या दोरमतांक मडे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हयपण जे पवित्रच्या बाबताची दिसकार तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं सुद्दां एकवटान सांबाळ. सो जियेता रासू चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सुद्दां काल तुमची सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
देवाची शिल्ली देवाची शिल्ली संसाराचे पाप काटिली आमची काकूट कोर आमची काकूट कोर देवाची शिल्ली देवाची शिल्ली संसाराचे पाप काटिली आमची काकूट कोर आमची काकूट कोर देवाची शिल्ली देवाची शिल्ली संसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी आमकां शांती दी ही देवाची शेळी हो तो जेसू संवसाराक जिवीत दिवंक मारून दिल्लो बाबातान ताका शेवता ताची नदर मारता ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव वाशेतां ह्या वेळार तुज्या भोव अमोलीक मास रोगतान म्हज्यान जेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेली परी तुका हांव वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुज्या सोशिल्लो कुडचुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका आमेन Snow pisarki La marokadun vechi Koshi kena pautoli Watsuryanso sangati Tachir chevon tachir bo Somi Jesu Somi Jesu Somi Jesu Watsuryanso sangati Tachir chevon tachir bo Somi Jesu Somi Jesu Somi Jesu प्रार्थुया स्वर्गीच्या बापा आयची सा सोलमल्या आंकवार मारिया आख्या संवसाराचो बरवसो आनी मुर्शाची सोडूनशे फाते म्हूण आमी वळखता देखून दिनवाश्यान संतोष बरी खाळ सांग तिचे वरवीं मनशा सैम घेतलेल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक ओंत्रीकून सोदूंक भावातान ताका आपलो सोडणार म्हणून मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदां काळ जिवंक समेस मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. म्हज्या मोगाळ भावनान भयणो आयज आंकवार मारीचो आमच्या आवयचो जल्माचो दीस म्हळ्यार आमी खुशाल जाता पूण फुडें खुशालकाय कांय कारणां लागून
सगळ्यांक सांगाता मिसान वांटो घेवंक फुलां घालप मारीचें दर्शन घेवप मारिया तुवें देवाची खुशी केली तशी म्हाकाय करूंक बळ दी अशें म्हणून घडये इगोर्जांनी तितलें आमकां संदी ना तुऱ्या आसतना तुमचे सगळ्यां खातीर आमी मागलां तुमच्या एक एका घराब्यान मारी वरवीं जेजू क्रिस्ताचो सुभाव प्रकाश आनी आशिर्वाद पडूं अशी आमची काळजांतान आवडे तशें सगळ्यांक तुमकां हे फेस्ताची परबी आनी बेळसांवांनी बरो म्हणून मागता तशीं जायती आमची भाव आनी भयणी परदेशांत आसात घडये घरांनी पिडेन आसात घडये वेळार आकांताक सांपडलेल्या भाव भयणांचेरूय तुमकां सगळ्यांक आमच्या काळजांत धरून आमी तुमचे सगळ्यांचेर आशिर्वाद मागता आमकां तुमचो हुस्को आनी हांव जाणा तुमकांय आमचोय हुस्को म्हूण पूण भावन भयणो हो काळ अदीक बागड्यान सारचो आनी मारीन ह्या काळांतली आमकां आख्खो संवसार उदृश्याक सांपडल्या संवसाराक मारीन विनंती करची म्हूण मारी वरवीं आमी साबार बेळसांव तुमचे पडूं म्हूण मागता वन्स अगेन हॅपी फीस्ट एंड गॉड ब्लेस यू आनी तुमचे सगळ्यांचेर आशिर्वाद पडूंक हो आशिर्वाद घेवंक तयार जावया सर्वीस पोट तुमची सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. सर बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वावराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. आमेन मारे भाशेन देवाची खुशी करूंक वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार आंकवार मारियेक आमचे